सुरुवातीक गीत घेऊया. A8 पेज 4. A8 पेज 4. देवाची वेदी सोरी हांव वेता कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता तुजो उजवाड मोचेर तूं विस्वाशी म्हूण कोडय तुज्या ओर्ची दोंगराची दोयेन म्हाका वांडाकूय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो, आमी आयज तिसरे नोवेनांत आसो आनी आयचो विशय जेजू दर्शनान अणभवांतल्यान मेळ्ळल्या संतोष जेन्ना आमी वांट्टा तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जाता. म्हणजे जेजूचो अणभव जेन्ना आमकां मेळटा तेन्ना आमकां संतोष भोगता. हो संतोष जेन्ना आमी वांट्टा एकामेकाक तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जाता. हो विशय काळजा मनान घेवन ह्या मिसांतल्यान आमकां जेजूचो अणभव मेळूंक आनी अणभवलेलो जेजू आनी ताचो संतोष आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां ह्या मिसान कृपा आनी बोड मागुया. आनी जायते पावटी आमी चुकता, जायते पावटी आमी काला पडटा, जायते पावटी आमी एकामेकाक कुशालकाय दिवंक विसरता. असले आनी साबार पातकांचो उगडास काडून बापा लागीं बोगसणे मागुया. सोम्या जेजू, आमचें जिवीत जावंक ना बापाक केल्ली मोगाची भेटवणी आनी काळजांतली कोरी दिनवासनी आमकां बोगोस. सोम्या काकुळूतकोर, सोम्या जेजू, आमच्या बाबा भयणी मुखार आमचें जिवीत जावंक ना बोरे देखीचो दुलोब उजवाड आनी बुजवणेचो आनी धीराचो आदार बोगोस आमकां. क्रिस्ता काकुळूतकोर. सोम्या जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्याचे पोदबीन आनी मिसार तीर जाल्ल्या तुज्या एकवटान जावं आमचें चालतें जिवीत बापाक मोगान केल्लें समर्पण आनी कोतकोतीत दिनवासनी जावं तें आमच्या बाबा भयणीक कोरो आदार. सोम्या काकुळूतकोर. सोर पदवीदार देव आमची काकुळूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. भाव भयणीनो, इलोसो वेळ ओगेपणान आमचे काळजांतले ओत्रेक मागणी हुस्के कोती मिनीन जेजूच्या पांयाशे हाडून आमी बापाक उबारुया. आयज मिसान किरीन भाशेन आमी पिडेवंतां पासत मागतले. भोव करून कोविड-19 ही पिडा जाल्या तांचे पासत आनी वेगवेगळे पिडेक लागून घोडे आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी आमची बाबा भयणां आसात, आमची गोरचीं आसात, तांचे पासत आमी किरीन भाशेन हे मिसांत मागुया.
इलोसो वेळ ओगेपणान आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. सोर बोलिश्ट देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टाचें म्हत्व आमकां उगडून दाखयलें. पिडींत कोश्टवतले आमच्या भावा भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडींतूय आपूण सुभाग्य म्हूण ओळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटोवंक तांकां कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोलबा संतोष बरीचा पृथ्वे आनंदाचे उल्हास सोर. पर्वतांनो कुशालकायेन जोय जोय गायात, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेक धीर दिलो. हाल उपद्रे भोगलोल्यांची तो दया करता. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सोडून दिली, सर्वेस्पोर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बालाक विसरत काय? आपणे जुल्म दिल्ल्या भुरग्याची तिका दया दिसची ना काय? पूण ती पोरयान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. होले तुका हांवें म्हज्या हाताच्या तोलतार कांटून दवरल्या. म्हजे दोळे सदांच तुज्या कोताचेर आसात. तुका नव्यान बांदून हाडटले ते धांवून धांवून येतात. तुका लुटून तुजें निसोणटोण केलां ते रोखडेंच तुका सोडून वेतले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. सर्वेस्पराक रोचून गाव. नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केलीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पोवीत बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. इस्रायलाचे कुलीथाय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोटली. राष्ट्राच्या दोल्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. शेकांचे प्रितमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वीर गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुतुऱ्यो शिणगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची तोंतोनीत वाखाणणी कर. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. उद्गार. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाची वचना बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक जोय. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy.
सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या सोनवार सोरल्या उपरांत सातोड्याचो पयलो दीस उजवाडच्या सुमाराक मागदालाची मारिया आनी दुसरी मारिया समाधी पळोवंक गेल्यो आनी आवचितूच मोठी एक भुंयकाम जाली. सोर्वेस्पराचो एक दूत स्वर्गावेलो देवून आयलो. ताणें फातोर घुंवडावन कुशीन काडली आनी आपूण तिचेर बसलो. ताचें रूप जोगलावण्या भाशेन आनी ताचें आंगळें हिमापुरी धवें फूल आसलें. ताका पळोवन राखणदार भिरांतीन तोरतोरले आनी मेल्ले कशे जाले. पूण देवदूतान उलोवन त्या उस्तोर्यांक म्हळें, भिवू नाकात. कुरसार मारलोल्या जेजूक तुमी सोदतात म्हूण हांव जाणो. तो हांगासर ना. ताका कित्याक ताणेंच सांगलोले पोरमोणे देवान ताका पुनर्जिवंत केला. ताका दवरलोली ती स्वात येवन पळयात आनी बेगीन वचून ताच्या सिसांक सांगात, देवान ताका मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला आनी पळयात तो तुमचे फुडें गालिलियाक वेता. थंय तुमी ताका देगतोल्यात. पळयात हेंच तुमकां सांगूंक आयलां. त्यो अस्तोऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हडा कुशालकायेन समाधी सोरशिल्ल्यो वेगीं कोड सोरल्यो आनी धावी ताच्या सिसांक कोळीत करूंक गेल्यो. आनी आवचितूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हळें, नोमान तुमकां. आनी तांणी लागीं सरून ताचे पांय धरले आनी ताका नमस्कार केलो. तेन्ना जेजून तांकां म्हळें, भिवू नाकात. वचून म्हज्या भावांक गालिलियाक वचात म्हूण सांगात. थंय ते म्हाका देगतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकारणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय जेजू दर्शनांतल्यान अणभवलोल्या जो आमकां संतोश मेळटा तो वांटून आमी जेजूचे गोवाय जाता. हो जेजू दर्शनां अणभवांतल्यान जो संतोश आमकां मेळटा तो वांटून आमी दादोशी जाता आनी जेजूचे आमी गोवाय जाता. भाव भयणीनो, हो विशय नियाळटा आसतना कांय दीस फाटीं एके आवयन आपलो अणभव जो म्हाका सांगलो त्या अणभवाचो म्हाका उगडास जालो. आमच्या नियाळाक घडये अणभव भोव फायद्याचो जातलो देखून तिचो अणभव तुमकां हांव सांगता. भाव भयणीनो, ही आवय म्हाका अशें सांगताली, लॉकडावन जाल्लें ते मेरेन मार्चाच्या म्हयन्यान तिचो अणभव हे भाशेन ती म्हणटा, हांव आनी म्हजो घोव दोगांय वावराक वचपाची मनशां, सर्वीस करपी. तांकां 3 जाण भुरगीं. आनी ती म्हणटा, आमचें जिवीत इतलें बिजी आसलें. हांव म्हजो घोव वावराक वेतालीं, भुरगीं इस्कॉलाक वेतालीं. आमी सगळीं जायते फावटी बाराबर मेळो नासलीं. उलोवंक आमकां वेळ नासलो. पूण जेन्ना हो लॉकडावन जालो तेन्ना जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितान बऱ्यो भितर सरल्यो. आनी तातूंतल्यो थोड्यो वस्तू तिणें हे भाशेन सांगल्यात. ती म्हणटा, आमच्या घरांत तीर्स 2 दीस जाल्यार 2 दीस जायनासलो.
एक दीस तेर जालो 3 दीस बंद, मागीर आनकोड एक दीस, मागीर परतून बंद. ह्या तेरसान सगळीं बराबर आसोन आसली. एक दीस घोव ना जाल्यार एक दीस एकलो भुरगो ना, एक दीस दोग भुरगीं ना, एक दीस दोगूच जाणां, एक दीस तिगूच जाणां आमी तेर्स करताले. हांव केन्ना केन्ना घरांत आपूण एकटेंच उरलेली ना आसोन आसली. पूण जेन्ना हो लॉकडावन जालो तेन्ना ते दिसाक तावन आमच्या घरांत आमी तेर्स बराबर करता. आमी केन्ना देवाचें उतर वाची नासले. आतां तेर्स करून आमी देवाचें उतर वाचता आनी आमचो तेर्स सोद्दां जाता आनी बराबर जाता. आतां पासून लॉकडावन काडले उपरांत पासून आमचो तेर्साचो वेळ आनी बराबर करपाचो तेर्स आमी चुकयना. आनी आवय सांगताली हें सगळें करून एक आठवेंच बळ कशें आमचे भितर सरलां. एक संतोष आनी कुशालकाय आमचे भितर सरल्या. इतलेंच न्हय ती सांगताली जेन्ना हे लॉकडावना आदीं आमी कोणाक फोन करूंक पावनासले, कोणाक मॅसेज धाडूंक पावनासले. पूण हे लॉकडावनान हांवें जायते जाणांक फोन केलो. म्हजी पयशिल्लीं इश्टां आसलीं, पयशिल्लीं सोयरीं आसलीं जांचो आमी केन्ना उगडास करिनासले. हे लॉकडावनान तांकां हांवें फोन करून मॅसेज धाडून हे भाशेन हांवें तांची खबर घेतली आनी तातूंत म्हाका जायती कुशालकाय आनी संतोश भोगलो, तांकांय बी संतोश भोगलो अशें ती सांगता. भाव भयणीनो, हे भाशेन घोडे आमचे हे लॉकडावनान जायते बरे अणभव आसात. घोडे जायतीं जाण देवाशी पावल्यात, देवाक ओदीक अणभवूंक पावल्यात. जायत्या जाणांनी आपलें जिवीत बदल्लां आनी दुबाविरेंत हें सगळें करून तांच्या जिवितांत जायती घोडे कुशालकाय तांणी भोगल्या. जेजू तांकां मेळ्ळा आनी जेजू कितलो आपल्या जिवितांत म्हत्वाचो तें घोडे तांकां अणभवूंक मेळ्ळा. आनी घोडे हें सोत हे भाशेन अणभव सांगून घोडे एकामेकाक ही कुशालकाय वांट्टात. भाव भयणीनो, जो मनीस जेजूक अणभवता ताची कुशालकाय 2 दिसांची न्हय, 1 दिसाची न्हय, ती सोरोना तसली कुशालकाय. दुसरे भाव भयणीनो, जीं कोण जेजूक अणभवतात तांची कुशालकाय भाव भयणीनो तांचेच भितर उरोना, ती दुसऱ्यांक वांट्टात, ती भितर दवरूंक जायना. तिसरे सुवातेर भाव भयणीनो, जेन्ना जेजूच्या अणभवांतल्यान जी कुशालकाय, जो संतोश येता, तो भाव भयणीनो निराशीपणाक सांपडना. म्हणजे कोश्ट येवं, दूख येवं, पिडा येवं, तो संतोष आनी कुशालकाय काबार जायना. पूण हो संतोष, ही कुशालकाय सगळ्या वायटाक फुडो करूंक, निराशीपणाक फुडो करूंक, कोश्टांक फुडो करूंक हो संतोषूच म्हणल्यार एक बळ जाता. कित्याक हो संतोष संवसार दिता तो न्हय, पूण देव दिता तो संतोष आनी कुशालकाय. द जॉय दॅट कम्स फ्रॉम गॉड and that joy that comes from within and the joy that lasts forever. म्हणजे सद्दां तोखता तसलो हो संतोष. हो संतोष मेळूंक आनी हो संतोष अणभवूंक आमी पयलीं जेजूक अणभवूंक जाय, ताचें दर्शन आमकां जावंक जाय. भाव भयणीनो, आयच्या दोनूय वाचपांनी आमकां ह्या संतोशाची खबर करून आमकां संदेश दितात. पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप आनी इसायास प्रवादी म्हणटा, पर्वतानो संतोष भरीत जायात, सियोना संतोष भरीत जा, कुशाल भरीत जा, तुजो देव तुज्या आदाराक येता. इस्रायल पोरजा बाबिलोनियाच्या पडदेसान आसली, थंय कोश्ट दूख सोंसताली तेन्ना इस्रायल पोरजेक दिसलें सर्वेस्परान आमकां सोडल्यात, सांडल्यात, तो आनी आमकां परतून आमच्या माय देशांत आमकां पावोवचो ना, आमचे कोश्ट दूख काबार जावचे नात. पूण इसायास प्रवादी तांकां सांगता, सर्वेस्पोर तुमकां केन्नाच सांडचो ना. एक आवय आपल्या बाळकाक विसरत, दुदा बाळकाक विसरत, सर्वेस्पोर केन्नाच तुका सांडचो ना. आनी आमचेय सवें असलोच मोग सर्वेस्पोर दाखयता.
आमी कोविड-19 ह्या संकश्टांक सांपडल्यात आनी घोडये आमकां दिसत देवान आमकां सांडल्यात, देव आमकां पळयना, देवाक आमचें पडून वचोंक ना, देव आमकां सांडिना. जें कितें घडटा, जें कितें जाता, सगळें देवाक तावें आसा आनी कित्याक घडटा तें देवूच जाणा. आमचे कडल्यान आमचो खोल देवाचो अणभव म्हणजे आमचें विस्वाशीपण, आमची तिराय भावार्थाची देवाक जाय. आमकांय बी देव आयज म्हणटा संतोश बरीच जायात. हे कोश्ट थोडेच दिसांची, ही पिडा थोडेच दिसांची, हें सगळें देव काडून व्हरपाचोच आसा. भाव भयणीनो, असलो भावार्थ आमकां सगळ्यांक जाय, असले भावार्थान आमी जिवंक जाय. दुसरे वास्तवान भाव भयणीनो, जेजू पुनर्जीवन जाल्या ती खबर आमकां मेळटा आनी पयलें दर्शन जेजूचें, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें ओस्तोऱ्यांक आनी भोव करून मारिया मागदालेनाक फावो जाली. भाव भयणीनो, हें दर्शन फावो जातोच ती कुशालकायेन एका वद्दान भिरांत म्हणजे कितें? ही भिरांत भाव भयणीनो ऑवफूल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन. ऑवफूल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड म्हणजे आवचितूच देवाची पदवी दिश्टी पडटा आनी मागीर ती भिरांत येता. ही भिरांत बरी भिरांत, पॉझिटीव फियर. आनी ही भिरांत भाव भयणीनो आमकां देवाच्या अणभवान भरता, तसली भिरांत. आंकवार मारेक बी बोडवो गाब्रियल जेन्ना कुशालकायेची खबर घेवन आयलो, ती बी घाबरली. ऑवफूल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड्स लव अँड गॉड्स ग्रेस. जेन्ना देव दर्शनाचो अणभव जाता, जेजूचो अणभव जाता, असली पॉझिटीव फियर, ऑवफूल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड्स ग्रेस बी जाता. दुसऱ्या वद्दान ती कुशालकायेन धावी वचून सिसांक सांगता, जेजू पुनर्जीवन जाला, तो फोंडांत ना, तो आतां जिवंत जाला आनी तो तुमकां गालिलेयाक मेळटलो. भाव भयणीनो, जो मनीस जेजूक अणभवता तो मागीर धावी वेळ काडिनासतना कुशालकाय संतोश परगडटा. आमी बांयच्या कांठार जेन्ना सामारितान वस्तोरी आनी जेजूची भेट जाली, तांचें उलोवप जालें उपरांत, जेजूचो तिका अणभव मेळ्ळे उपरांत ती बी आपलो कोळसो बांयचे देगेर सांडून धावी वेता आपल्या गांवांत आनी सगळ्यांक सांगता, म्हाका मेसियस मेळ्ळा, येयात आनी ताका पळयात. आनी सगळो गांवचो लोक तिचे कुशालकायेन वांटो घेवन, तिचे अणभवान वांटो घेवन सगळो लोक जेजूक मेळूंक बांयच्या कांठार वेता आनी ते म्हणटात, तूं आमचेशी राव. आनी जेजू थंय रावता. थोडे जेजू तांचेशी रावता. भाव भयणीनो, जेजूचो अणभव घेतलेलो मनीस, संतोशान भरलेलो मनीस हे भाशेन संतोश परगडटा. भाव भयणीनो, आमी हो जेजूच्या अणभवान मेळ्ळेलो संतोश तो दुसऱ्यांक दितले. आमी थोड्यो वस्तू करूंक जाय. पयली हो जेजूचो अणभव मेळूंक आमचें उक्तें मन आनी काळीज सद्दां जेजूक. वी हॅव टू डिझायर जीजस एवरी डे. जितले आमी जेजूक आवडेता तितलो अणभव जाता, तितलो अणभव मेळटा, तितलो आमी दुसऱ्यांक कुशालकाय दिवंक पावता. आमी आनी कोश्ट पळयना, साक्रिफीस पळयना, त्याग म्हणटा ते पळयना, पूण आमी दुसऱ्यांक कुशालकाय दिवंक तयार आसता. आमचे स्वार्थीपण आमी पळयना, पूण आमी निस्वार्थीपणान दुसऱ्यांच्या जिवितान कुशालकाय हाडूंक, संतोश वाटूंक वावुरता. भाव भयणीनो, असलो संतोश मेळ्ळेलो मनीस ताचे भितर कुण्णाटकाय आसना, जेलसी आसना. भाव भयणीनो, जेलसी म्हणटात ती, एनवी म्हणटात ती, कुण्णाटकाय म्हणटात ती, किल्स आवर जॉय फ्रॉम विदीन. आनी तो मनीस दुसऱ्याक बी कुशालकाय दिवंक शेकोना, न्हय म्हूण दुसऱ्याची कुशालकाय ताच्यान पळोवंक बी जायना. देखून भाव भयणीनो, एक मोठें झूज आमी मांडूंक जाय तें कुण्णाटकायेचेर, नाटकायेचेर. नाटकाय म्हणटा ती आमकां सुसेग दिना, कुशाल रावंक दिना. तुकाय कुशाल रावंक दिना, दुसऱ्यांकूय कुशाल रावंक दिना. दुसऱ्याची कुशालकाय कुण्णाटकायेन भरलेल्या मनशाच्यान पळोवंक जायना. त्या पासत आमकां जेजू अणभवांतल्यान जी कुशालकाय येता, ती कुशालकाय आमचे भितरली कुण्णाटकाय, नाटकाय मारून उडयता. आमकां कुशालकायेची मनशां कोत्ता आनी दुसरें सगळें
कुशालकाय दाखोवंक जेजूच आमकां कृपा दिता. देखून भाव भयणीनो, आमी सदांच असली कुशालकायेन वाडूंक दिसान दीस आमी वावरूंक जाय. तिसरे सुवातेर भाव भयणीनो, ल्हान ल्हान वस्तूंनी कुशालकाय भोगूंक आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी दुसऱ्यांक कुशालकाय दिवंक आमी वावरूंक जाय. लिटल थिंग्स मॅटर्स म्हणटा आमी. ल्हान ल्हान वस्तू गरजेच्यो. अ कॅरिंग वर्ड, अ मोटिवेटिंग वर्ड, एनकरेजिंग वर्ड, ल्हान ल्हान वस्तू, एक बरें उतर, अ लिटल स्मायल ब्रिंग्स जॉय. आनी हें कोणाक कडल्यान येता? जाका जेजूचो अणभव आसा. वेन वी बिकम सेन्सिटीव, इल्लीशी आमी सेन्सिटीव जावंक जाय दुसऱ्या सोबीत. ल्हान ल्हान वस्तू जेन्ना आमी करता तेन्ना तातूंत भरपूर संतोष आनी कुशालकाय आसा. अ लिटल हेल्पिंग हँड, आदार हांव दिता, तो ल्हान आदार जावं मोगान दिता तेन्ना तातूंत कुशालकाय आसा. भाव भयणीनो, जायत्या जाणांक ल्हान ल्हान वस्तूंनी कुशाल करूंक आमी वावरूंक जाय. जावं आमच्या घरांत आवयक, बापायक, भुरग्यांक, वडिलांक, जाणट्यांक लिटल थिंग्स आमी जी कोत्ता आनी मोगान करता. भाव भयणीनो, मादर तेरेसा अशें म्हणटालें, ऑल कॅनॉट डू ग्रेट थिंग्स बट ऑल कॅन डू लिटल थिंग्स विथ ग्रेट लव. सगळ्यांच्यान व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू आदारूंक जायना, पूण सगळ्यांच्यान ल्हान ल्हान वस्तू मोगान आदारूंक येतात. आनी देखून भाव भयणीनो, ल्हान ल्हान वस्तू करूंक आमी वावरूंक जाय आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी कुशालकाय अणभवूंक आनी कुशालकाय दिवंक भाव भयणीनो आमी वावरूंक जाय. कोणाच्या जिवितांत तर हांव कुशालकाय हाडटा, कोणाच्या तोंडार तर हांव इल्लोसो हांसो हाडटा, स्मायल हाडटा. दॅट्स द ग्रेट जॉब. यू आर गिवींग विटनस टू जीजस. असलें आमच्या भाव भयणीनो जिवीत जावंक जाय. देव अणभवान बोल्लोलो, जेजूच्या अणभवान बोल्लोलो, मनीस संतोषान बोल्लोलो आनी तो संतोष तोरे तोरेनी, ल्हान व्हड वस्तूंनी, ल्हान व्हड करण्यांनी, बऱ्या उतरांनी आमी दुसऱ्यांक दिता. कोविड-19 भाव भयणीनो, ह्या संदर्भांत आमी आसतना इन दीस सिट्युएशन आमी आनी एकामेकाक दुखोवपाचीं पावलां मारची न्हय. जाता तितलें आमी बरें करपाचीं पावलां मारुया, बरें उतर दिवपाचीं पावलां मारुया. जूंय जूंय आमचे संबंद सारके नात ते संबंद जोडूंक आमी वावरुया. घरांत एकामेकाक आदार दिवंक वावरुया, एकामेकाचे कोश्ट ल्हव करूंक वावरुया. तेन्ना की आमकां भाव भयणीनो देव आमकां शाबासकी दितलो. ही पिडा घोडे आमकां ह्या पासो धाडल्या, आमी पयस पयस जाताले घोडे देव आमकां लागीं हाडूंक सोदता. घोडे आमी आमचें चिंतताले, आतां घोडे देव आमकां एकामेकाचें चिंतूंक सांगता. घोडे ही पिडा आमकां जायतें शिकयता की आमी शिकुया. आमी जेजूचो संतोष कुशालकाय दिवंक वावरुया. ह्या आल्तार येतलो जेजू, ताका शेवून ताचें बोळ घेवन, जावं ओत्मीक वाटेन ताचें बोळ घेवन आमी सदां ताका गोवाय दिवंक पावूंक, ताचो संतोष आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोळ बापाचें मागुया. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो, आमच्या हुस्के कुती हे वेळार आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या कोविड सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची बरी खबर परगटूंक आनी तांचें जिवीत जेजूच्या कुशालकायेन बरोवन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकांचो ताळो भोक्तीपोणान मारता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्माचो एक वोत सांबाळूंक वेगवेगळ्यो परिस्थिती जे मनशान दोशी कोत्तात ते नपयत करूंक आनी आपलो दोन उक्तेपणी जियोंक फावो तो उपाय आनी निगा घेवंक
तांकां बापाचो आदार मागुया. या देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपोणान मारतावलो. आमा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सोडवणीची बरी खबर मांडून घेवंक आनी आमच्या जिविता वरवीं जेजूचे खुशालकायेचे आमी गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. या देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपोणान मारतावलो. मुनिस्कूल कोविड-19 हे पिडे वरवीं कोश्टोताना फावो ती वॅक्सीन बेगीनूच मेळोवंक बापाचो आदार आनी कृपा वैजकी मोळार वावुरतेल्यांक फावो कोर म्हूण मागुया. या देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपोणान मारतावलो. बापा आमी तुका दिनवासता तुका आर्गां दिता. तुज्या पुता जेजूक तुवें आमचे खातीर दिलो आनी जेजू पुनर्जीवन जावन ताणें नवें जिवीत खुशालकाय संतोश आमकां हाडलो. हो संतोश जावन आसा आमचें बोळ. जेजूक अणभवून असले संतोशान भरूंक आनी असलो संतोश दुसऱ्यांक वांटूंक तूं आमकां कृपा आनी बोळ दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गीताचो अंक C4 पेज 29. C4 पेज 29. आमची पातकां धुवन काडू निर्मूळ काडसा तुका वोपू. देवानी मनशा मोते संदान करू शांती करू. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. उलटी दुका आसती तोंडा वावराचो गाम तुका भेटो. संसार सगलो उबान व्हरू तुजे मुखार बापा पावो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बो दयाळ बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय. भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसात. ह्या बलिदानान जेजूच्या कश्टा मरणा बरोबर पिडेंत आसलोल्या आमच्या बाबा भयणींचे कोश्ट आनी दुखी आमी तुका भेटयता. जसो तांचे पिडेक लागून आमचेर आकांत आयलो तसो तांकां मेळ्ळोले भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पराताय उबारता. सोर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासनाचे देवा, सोर्व काळ्यांनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनीसकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितमेर तुका वाकाणटा, तारोण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता, तुज्या सातां भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu. Surgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान, पूण सोर्गी तुका सोय सोय. सोर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय, पूण सोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे बसत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलीं. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटूया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुता बागेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक खुशाल रावलोली जाय सगळे आमी संतोष आमकां जाय सगळ्यांक पूण जेन्ना आमी दुसऱ्यांक खुशाल दवरता तेन्ना आमकां संतोष मेळटा हें बी आमी जाणा जावंक जाय वेन वी शेअर द जॉय दुसऱ्यांक आमी संतोष हाडटा खुशालकाय हाडटा आमी सेन्सिटीव जाता आमी दुसऱ्या सवें दोयाळ मोवाळ काळीज दाखयता उदार जाता आमकां जाय तो भितरलो संतोष इनर जॉय एंड हॅपिनस आमकां भोगता आनी तो जॉय म्हणटा तो जेजूच्या अणभवांतल्यान येता भाव भयणीनो असलो अणभव आनी असली खुशालकाय असलो संतोष आमकां सगल्यांक मेळूंक आनी आमी एकामेका सवें तो वांटूंक एकामेकाच्या सुखान दुखांत आमी वांटो घेवंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापा कडेन कृपा आनी बोळ आमकां मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळलींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली कोरोना व्हायरस हे मोर्नादीक पिडेंतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशन अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय त्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनात सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाय आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी शिडी संवसाराचे संसाराचे पाप पाप काटली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी वो आसा आमचो सोमी ताका अणभवतात ती सोरो नासलेली कुशालकाय भोगतात आनी वांटतात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताच्या कोश्टान कितें उणें आसात ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सभे खातीर हांव म्हजे कुडींत भरून हाडटां. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, पिडे शिडे वेळार तूंच आमचो तीर आसरो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलोल्या आमच्या बाबा भयणींक तुजे मोगाचें बोळ दाखय आनी तुजे सासायेन बरीं जावन तुज्या बाबार्द्याच्या जोम्यान तीं तुका वाखाणूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आत्ता बसूया. सुवातेर आयज तिसरो दीस आमचो फादर मारियान कॉस्टा उर्बेन आनी जाणवाईन देवाचें उतर परगोडटा. आमकां पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरूंक बरें परगोडलां ताणें बरें मिस केलां ताका आमचो दिनवास. आयज गंधावली भाव भयणां हे नवें मांडून हाडटात आनी ताणीं कोंपरादींनी बरें उर्बेन भावार्थान वांटो घेतला, बरें मांडून हाडलां, बरें केलां देखून तांचेर मिनेन जेजूचें बेसांव. फाल्यां पिकेन वानेली तोडोय आनी विलानोवा आनी एकदां उगडास कोत्ता आमी सोत्रायेन आनी सगलो परामर्श करून मिस्तान वांटो घेवंक येवचें. कोणेंय सदांचे भाशेन चलचें न्ही, कित्याक ही पिडा अजून आसा आनी आमी ताचे विशीं मागोत रावंक गरज देवा कडेन. आतां उबी रावन कुमन्यांक तयार जावया. गीताचो अंक D17 पेज 56. D17 पेज 56. Gesù moja deva audeta gyunchak tuka. Gesù moja deva audeta gyunchak tuka. Yo moja Gesù soglens moje Kadi saiba dita tuka. Yo mocha Jesu soglens moche Kadi saiba dita tuka. Gesù moja deva audeta gyunchak tuka. Gesù moja deva audeta gyunchak tuka. Yo moja otmia
saiba razvod tu Isus soda tu ko yo mocha otmiant ani saiba razvod tu Isus soda tu ko Jesu mocha deva audeta gyunchak tu ka Jesu mocha deva audeta gyunchak tu ka Jesu du sou graskorin salia. Jesu graskorin saliar tu so Karsak suntos anun bokta kitlo Puntun sachir saloi sanyar puro Dados kain virun vechakot mo Jesu tuja povit navasarki Modur sungit goi soruts nagauche Godve utor todat lena gorche Dulop chitun monat na upsoche Jesu pat kyang eklots tu borvaso Ulo martiang kitlots tu konvalo Tu kasotyang kitlots muntu bolo Turbok tolyang koso tu nazauco बाळोक चिदूक मागणे
हे जेजू तुवें सांगलां मागात आनी तुमी घेतल्यार सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें. जेजू तुजे बोबागेन मायेचे मोजतीन आमी दारार मारता, आमी सोदता आनी आमचो उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुमी या जेजू जेन्ना सगळे मनीस कोळ आनी आमी हे पिडेचे विस्पिडेचे संकटांत आसा तेन्ना तुजो बळादीक विश्वास आमचेर पाठय आनी आमकां हे वायटांतले निवार आनी संस्थाल्यांक बेगीन इलाज दी. आनी हाचे खातीर वावुरतल्यांक सगळ्यांक तुजे पोताच्या बळान दिरादीक तांकां कर. आमचें मागणें तुज्या नांवान बापा लागीं आमी कोत्ता, अशें जावं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवे आसू. रातूया प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण ताकून दालोशी जावंक आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयलोली ह्या संतोशाची सपून बोती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो सदां काल आमचे ताय आसो. आमेन. गीताचो अंक H2 पेज 107. पाडोक जेसू मोगान आमचो उसवाड स्वर्गा संवसाराचो संतोषामा सोमेस्ताचो पोरसोड मोनान नोकेत्राचो संतोषामा सोमेस्ताचो पोरसोड मोनान नोकेत्राचो पाडोक जेसू उमरू तामचो वोडतो उनोन सेरा फिचो आनंदांच्यानी बोडव्याचो मुकुट सगळ्यांक वारीचो आनंदांच्यानी बोडव्याचो मुकुट सगळ्यांक वारीचो